ओम गणगणपतये नमः। आयज चवथ सगळ्या गोंयकारांक चवथीच्या निमतान सगळ्यांक परबी आनी चवथ म्हटल्यार आमी गणपतीचें वंदन करता, गणपतीचें पूजन करता आनी गणपती घरान हाडटा। आयज पयलो दीस चवथीचो आनी प्रत्येक गांवांनी आमी पळयता की सगळे गांवचे लोक जे आसा ते एकठांय जाल्ले आसा। आमचे कुटुंब जे आसा ते एकठांय जाता, खंय दुसऱ्या देशान, दुसऱ्या राज्यान जावं दुसऱ्या गांवांनी आसा नट ते आपल्या गांवांत येता आनी बऱ्या प्रमाणेन चवथ मनयता। आमी गणपती कडेन एकूच मागणी करुया की गोंय आनी गोंयकार हो एकचारान एकवटान बरे भशेन रावचो, आमचे जे पर्यावरण आसा हें बरें उरचें आनी समस्त गोंयकार जेंकां काम धंदो यश हे लाभचे। तशेंच हांव परत एकदां सगळ्यांक उलो मारता आनी सगळ्यां कडेन मागणी करता की तुमी मुद्दमून आमच्या चवथीक आमच्या नेवरा गांवांत तुमी येवचे, तुमकां इन्वायट करता आनी हो जो एकवट आसा, ही जी युनिटी आसा आमची गोंयकारांची अशीच फुडें उरची। आमी पळयता की चवथीच्या निमतान सगळे धर्माचे जे लोक आसा सगळे एकठांय जाता आनी एकठांयपणान आमी गणपतीक वंदन करून गणपतीचें विसर्जन करता आनी ह्या 1.5 दिसाचे, 5 दिसाचे, 7 दिसाचे, 9 दिसाचे, 11 दिसाचो, 21 दिसाचे जे गणपती हे आसा आमी बरे भशेन मनोवया, सुशेगाद मनोवया आनी एकामेकाक सांबाळून मनोवया। परत एकदां सगळ्यांक चवथीच्या निमतान सगळ्यांक परबी आनी अशेंच एकठांय आनी एकवटान आमी रावया। देव बरें करूं।